VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. म्हजें नांव ॲडवोकेट प्रसन्न चावडेकर आनी म्हाका खूब खोशी जाता की ही VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह सोसायटी मोर देन 30 इयर्स आतां कंप्लीट जाली आनी तांचो प्रोग्रेस पळोवन म्हाका खूब खुशी जाता. कित्याक हांव तांचे कडेन एसोसिएट आसलो मोर देन 20 इयर्स बॅक आनी तेन्ना तेंच्यांनी 4-5 ब्रांची आशिल्ल्यो आनी दे हॅव ग्रोन लायक एनीथींग. तांच्यांनी सगळीं खूब जाणांनी मेहनत केल्या, डायरेक्टर्स, तांचे MD, स्टाफ सगळ्यांनी खूब मेहनत करून ह्या लेवलाचेर पावयल्या. मदीं तांकां खूब डिफिकल्टी आयल्यो. अशी परिस्थिती आशिल्ली की खूब जाणांनी अफवा पसरल्यो की ही सोसायटी बंद पडटली आनी खूब जाण म्हजे कडेन सुद्दां आयिल्ले क्लायंट्स, फ्रेंड्स की आमी हे FD बीन तांच्यो विथड्रॉ करपाच्यो. बट आय टोल्ड देम दॅट इज सम मिसअंडरस्टँडींग आनी त्या सोसायटीन तुमकां इन्वेस्ट करपाक कांयच भंय ना. कित्याक हांवें पळयलां तांची वर्कींग स्टायल आनी तांचेर विश्वास दवरपाक कोणाकूच हरकत ना गोंयकारांक. कारण तांची सगळी बेज पळयल्यार तर तुमी रुरल एरियेन आसा. गांवांतल्या लोकां खातीर ते मेहनत घेता. तांचे लोनिंग सुद्दां दिता पळय ते व्हडले टार्गेट करिना. तांचे जे पळय सामकी गरज आसा त्या लोकांक ते टार्गेट करतात आनी तांकां हेल्प करपाची मदत करपाची सगळे तरेची तयारी तांचे कडेन आसता. त्या खातीर म्हाजें अशें सगळ्या गोंयकारांक आव्हान आहा की तुमी ह्या संस्थेचेर पुरेपूर्ण विश्वास दवरून फुडें वचूंक शकता. आनी तांच्यो स्किमी आनी तांचे इंट्रस्ट रेट तो सगळ्या पेक्षा ल्युक्रेटीव आसा गोंयांत. आनी त्या खातीर हांव तांकां खूब शुभेच्छा दिता की तांची अशीच फुडें भरभराट जावची आनी तांचें नांव ह्या गोंयांत सगळ्यां पेक्षा फुडें आसचें. थँक्यू.